साक्षी जावंक जेजू आपयता आणि तोच आमकां आदार दिता. पवित्र जाग्यार आमी पावल्या. विविध नमण्याच्यो आमच्यो गरजो खंती बेजाराय घेवन सालोरेसाच्या पांया मुळांत आयल्या. आमचे पासत विनाती कर म्हणून मागते आसा. ताचेर पाती येयल्ल्यांक तो निराशी जावंक सोडिना आनी आमकांय सोडचो ना. आयकल्लें एक गडीत अशें आसा. रायांच्या एका रायाच्या सैनांत जायत्यो हस्ती, घोडे, तोरी आनी सोजेर आसले. पूण ह्या रायाक एका हस्तीचेर बारी कित्याक म्हळ्यार जायतीं झुजां झुजतना ही हस्त गेल्या आनी बारी धैर्यान झुजल्या. अरी एक पोटे रायाक आनी जी काडल्या. पूण आतां ह्या हस्तीक प्राय जाल्या खंय. दोळे सारके दिसनात. पूण राय आतां ह्या हस्तीक झुजाक धाडिना खंय. बरें करून बांदून घालून पोसते आसा, बरो मोग करते आसा. पूण एक पोटीन कितें गी हस्त उदक पिवंक गेल्ल्या वेळार दोळे सोमा दिसनातले, प्राय जाल्ली, हात पांय तिगे घटनातले, लाचार जाल्ली. वचून त्या उदक पियेत आसतना त्या थोड्यांत रोंबली खंय. केद आसली जायचंय. कशें कशें प्रयत्न केल्यार हे हस्तीक भायर येवंक जावना. राया कठीण बेजाराय जाली. ताणें मस्त प्रयत्न केलें. दुसऱ्या उसऱ्या सदनांक करून काडूंक पळयलें खंय. पूण हस्ती काडूंक जायना कशें केल्यार. आनी निमाणें राय मागीर मंत्रीक म्हणालो खंय, मंत्री तूं बुद्धवंत मनीस, ह्या हस्तीक अशें सोडूंक जायना. तिणें अशें कश्टोचें पळोवंक की म्हाका जायना, कितें पडी तुवें करी जाय. मंत्रीन बारी चिंतून म्हणालो खंय, झुजा वेळार तें बडोवचें त्या बेणकारांक आपयलें खंय. ते बँड त्यो पिरलुक्यो कोंब पुरा आडयले खंय तांकां आनी म्हळें खंय, झूज जाता आसतना कशें तुमी झूज जाती आसा म्हूण सांगून लोकांक समजोवंक बँड आनी बडयतल्यात की तस प्रमाणे आज बँड बडयचें. पुरो आयले खंय. येवन थोड्या लागीं बँड बडोवंक सुरू केलें. हें झुजाचें बँड आयकल्ल्यानंत हस्तीचे कान उबे जाले खंय. आनी इल्ल्या वेळान बँड बडयत आसात खंय तावन सकत आयली म्हूण ना खंय हस्तीक. हस्त त्या उबरांतली आपणे आप वयर आयलीच खंय. आनी मागीर बरयणार म्हणटा 2 संगती ह्या हस्तीच्या मोतींत आयल्यो खंय त्या वेळार. पयली संगत कितें म्हळ्यार झुजाच्या थळार म्हजी गरज आसा. झुजाच्या थळार म्हजी गरज आसा. आनी दुसऱ्यान चिंता हस्तीचें म्हजी गरज आसा. मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, आज जेजू म्हाका आनी तुमकां तुमी साक्षी जाय म्हणटा आसतना ह्या हस्तीचें चिंताप म्हज्या आनी तुमच्या मोतींत आयल्यार पुरो. झुजाच्या थळार म्हणजे सोम्याचो वावर मुंदरसून व्हरूंक म्हजी थंय गरज आसा आनी म्हज्या सोम्याक म्हजी गरज आसा. ह्यो 2 संगती सांगाता मेळटना पिडा आसूं दी, हात पाय सोमान आसतना वचूं दी, कितें येवं दी, आमकां कांय पुणलेशें करूंक कश्ट भोगनांत, भोगचेनांत आनी भोगोंक नजो. ही 2 चिंतनां आज आमी घरा व्हरून वचोंक जाय. पयल्यान पयलें मोगाचें न्हू, पळयत पुस्तकाची 2 वाचपां आमी आयकलीं, किर्तनी आमी काण दिले. कितें आमी आज नियाळ करचो. पयल्या भागांत आमी कितें करी जाय म्हणलें एक सवाल आमी विचारता आसतना सोमी म्हणटा तुमी साक्षी जाय. हें कशें साद जातलें, कित्या पासत आनी कशें साक्षी जावचें आमी, सोम्याक कशें साक्षी जावचें. दोंगरा वयलो प्रसंग जेजून सांगल्या उपरांत 5वो अध्याय ओळ 16 तुमी मीठ आनी उजवाड जायचे म्हूण सगळे सांगल्या मागीर सोम्याची 16वें वळींत तें वाक्य आमी कोणेंच विसरूंक नजो. हेर तुमची बोरी कामां पळोवन दीत. हेर तुमची बोरी कामां पळोवन दीत आनी सर्गीच्या बापाक अर्गां दिवन दीत. हेंच बाबाच्या न्हू साक्ष जावचें म्हळ्यार हेंच. आमचें घर पळोवन कितलो लोक देवाक अर्गां दिता म्हणलें म्हाका कळीत ना. ह्या आमचें कार पळोवन कितलो लोक देवाक थँक्यू जिजस म्हणटा गी म्हणलें म्हाका कळीत ना. पूण घरा बागलार आयिल्ल्याक 1 ग्लास उदक दिलें जाल्यार तो थँक्यू जिजस म्हणून चलतलो. तुमची बोरी कामां हेर पळोवन दीत आनी सर्गीच्या बापाक आनी होगलाप दिवन दीत. शिसांचे पाय धुता आसतना जेजून विचारलें न्ही 13व्या अध्यायांत जुवांवच्या, हांवें कितें केलें तुमी पळयलें गी. पळयलें म्हणाले ते. पळयलां जाल्यार तशेंच करा म्हणालो. चड करचें नाका, उणें करचें नाका. हांवें कितें केलां तें केल्यार पुरो. चड केल्यार काम पाड जाता मोगाचें न्हू, उणें केल्यार काम मरता. जशें बापान म्हाका धाडला जिवनपणा उपरांत 20वो अध्याय ओळ 1 जुवांवचो वांजेल. जशें बापान म्हाका धाडला तशें हांव तुमकां धाडटां.
आमकां ह्या संवसारांत धाडला म्हणलें चिंता पयलेंच कितें पुणी कर मोरा जाय. पयलें म्हणटाले माडू अथवा माडी गई पयलें कोटेशन तशें डू ऑर डाय. आतां तें कोटेशन ना मोगाचें न्हू. आतांचें कोटेशन मोरच्या पयलें कांय पूण इल्लेशें कर. डू समथींग बिफोर यू डाय. हेंच जेजू म्हणटा आसा जशें बापान म्हाका धाडला तशें हांव तुमकां धाडटां वसा. आनी तो वळ कितें जातलें असल्या चिंतनांनी आमी भायर गेल्ल्या वेळार जेजून कितें सांगलां लुकान कितें आमकां बरोवन घालां आपोस्तलांच्या कृत्यांत पयलो अध्याय ओळ 8 तुमी म्हाका साक्ष जातल्यात. खंयसर जेरुसलेमांत सगळ्या जुदेयांत समारियांत गलिलियांत आनी संवसाराच्या पोंता पर्यंत. आनी म्हणटाना जेरुसलेम म्हळ्यार घर मोगाचें न्हू. पवित्र बरयणाऱ्यांनी जायतें बरोवन घालां ह्या विशयान. जेरुसलेम म्हळ्यार आमचें घर. घरा जर तर एकलो साक्ष जायना जाल्यार गांवार साक्ष जावंक जायना. आनी घरा साक्ष जाताना शेजारा तो परंबोळ वेता. मागीर आमच्या वाड्यांत गांवार सगळ्यांकी कळटा गेल्ले गेल्ले कडेन आमी साक्ष जावंक जाता. दुसरें सिसांनी कितें केलें. सिसांनी कितें केलें मोगाचें न्हू. पयल्या वाचपांत आज आमकां थोड्यो संगती उपरांत तुमी परत परत वाचूंक प्रयत्न करा. शिकाप ना शिसांक पूण धैर्यान उलयलें. आमी जेजूचे संगाती म्हूण तांणी दाखोवन दिलें. पिडा गूण केली ताका आनी मुखार तुमी आजापांक करूं नजो म्हणून कडक ताकीद दिली. आनी तो वळ ते म्हणटात खंयचें सोमा देवाक मानवचें कशाक मानवचें भोव गरजेचें मोगाचें न्हू. देवाची खुशी करचें हर एका मनशान करता आसतना आमी साक्षी जाता. आनी मुखार म्हणाले जें कितें आमी पळयलां आनी आयकलां. आयकलां आनी पळयलां न्ही. आमी कितें पळयलें देखलां आनी मागीर आयकलां आमकां वोगे रावोंक जायना. 12 जण 12 कुशींनी गेले मोगाचें न्हू. एकलो मात्र सांजुवांव मस्तू प्राय जावन मांद्रेर मेल्लो. बाकीचे कोणी मांद्रेर मरोनान बेड्डारी मरोनान मोगाचें न्हू. पुरो उमकळोनूच मेल्ले. तांकां कुर्सारच उमकळायले हर एकल्याकी. साक्ष जावन गांवा गांवाक गेले. सोम्यान सांगलें हेरांक परगट केलें. सोम्याची आज्ञा आनी सोम्याचे उपादेश हेरांक शिकोवन मुखार मुखार गेले. आनी हें कशें साध्य जालें. तिसऱ्या भागाक येतना जेजू साक्षी जावंक आमकां आपयता. आदार तो दिता जाल्यार हें कशें साध्य जालें. आदार तो सूब आसयता. सीस मेळोवंक सांगल्या त्या दोंगरार येवन पावले. दोंगर मागण्याचो एक संकेत मोगाचें न्हू. देवाच्या हजरपणाचो एक संकेत. आपोस्तलांच्या कृत्यांनी तांकां सांगलें तुमी शहर सोडून वचनाये. मागण्यांत ध्यानांत तुमी हो वेळ करची जाय. आनी ते दोंगराक येवन पावले. शहरांतच ते रावले. आनी तो वळ जेजू म्हणालो सर्गी आनी संवसारी सर्व पदवी म्हाका दिल्या. भाव भयण्यानो हें आमी सगळ्यांनी भास दवरूंक जाय. जे कितें आमी करूंक शकता ताच्या आदारान मोगाचें न्हू. सर्गी आनी संवसारी आपोस्तलांची कृत्यां 4 अध्याय ओळ 12 मोळबाक पोंदा जेजूच्या नांवा भायर आमकां रक्षण दिवंक दुसरें नांव ना. हें आज आमी घरा वेताना सगळ्यांनी हें समजून घेवन वचा जाय. थोडे पटी नारपणानगी कितें पण करपी पितीसपणां थोडे पटी जातात. खंयच्या खंयच्या फाटल्यान धांवचें आसता. मोळबा पोंदा जेजूच्या नांवा भायर रक्षण दिवंक दुसरें नांव ना. तेंच तें जेजूचें उतरां सर्गी आनी संवसारी सर्व पदवी म्हाका दिल्या. आनी म्हूण धरून जेजू म्हणालो संवसाराच्या आखेर पर्यंत हांव तुमच्या सांगाता आसतलों. दुसऱ्या कोणेय म्हणचे म्हणून मोगाचें न्हू म्हणूंक जावचें ना. जेजून मात्र हें सांगलां संवसाराच्या आखेर पर्यंत हांव तुमचे सांगाता आसतलों. आनी सोमी तांचे सांगाता वावुरलो आनी सिसांचो संको वाडलो. मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो आज आमी वाचून तें रोमाकारांत बरयलें. आनी एक वाचप आसा दुसऱ्या मिसांक तें वाचतलें. 5वो अध्याय ओळ 1 ते 5 सांग पावलो म्हणटा तर कश्ट अणवरां सोंसणिकायेक वाट करतात. सोंसणिकाय तिरासान पारखूंक पावता. तिरासान बरवशाचें मूळ जाता आनी असलो बरवसो आमकां निराशी करिना. देखून ल्हान ल्हान पिडा कांयले कस संकश्ट आयिल्ल्या वेळार सड्ड पिरंगोवची गरज ना मोगाचें न्हू. थोडे फावटी कठीण दूख आसतना पिरंगोवन येता ऑटोमॅटिकच. पूण ल्हान ल्हान संगतींक कांय इल्लेशें सड उणें जालां म्हणून सगळ्यांनी एक तोंड काळें घेवन भोंवची गरज ना.
त्या हस्तीक उडास दवरा. सोम्याक म्हजी गरज आसा आनी म्हजी थंय गरज आसा. हे चिंतल्या वेळार कितली प्राय जावं दी मोगाच्यानो, कितली पिडाय आसूं दी, उठोवन कांय पुणी इल्लें करूंक जाता. आनी आमी कितें पुणी करन हो संवसार सोडून वसा जाय. काले म्हणी ह्या समाजेक, ह्या संवसाराक आमी दी जाय मोगाच्यानो. आनी तो वळ एक कन्नडा पोरें आयकलें, एक ल्हानशें गीत अशें आसा. ओ मनुष्य ನಿನ್ನ ಜೀವನ 3 ದಿವಸ. ಓ ಮನುಷ್ಯ, ನಿನ್ನ ಜೀವನ 3 ದಿವಸ. ನಿನ್ನ ಚಟ್ಟ ಕಟ್ಟು ತನ್ನ ಸುಟ್ಟು ಬಿಡುತ್ತಾರೆ. ಪ್ರೀತಿ ಪ್ರೇಮದ ಬೆಂಕಿ ಹಚ್ಚಿ ಇಲ್ಲಿ ಹೋಗಬೇಕು ಅಲ್ಲಿ. ಸತ್ತ ಮೇಲೂ ಉಂಟು ನಿನಗೆ ಹೆಸರು ಇಲ್ಲಿ. आमचे नाव मेल्या उपरांत उरा जाय मोगाच्यानो. आमकां खंय मातये पायतात, लोकांनी येवन थंयसर सिमिस्ट्री लागीं येवन 1-2 दुकां गळय जाय. हो मनीस ही व्यक्ती बरी आसली, नाजाल्यार कांय फायदो जावचो ना. साक्ष म्हळ्यार तें वळखनातल्या मनशांनी आमच्या विशयान ते 2 शब्द बरे म्हणा जाय. बरो मनीस आसलो, बरी बहीण आसली, एक कश्टां कातांक पावताली, आमकां उत्तेजन प्रेरण दिताली. असली उतरां हेरांनी सांगली जाल्यार आमी एक साक्ष जावच्यांत कांयच दुबाव ना. म्हणटा आसतना कितें आज आमकां आपोवणें निमाणें. पयल्यान पयलें साक्ष जावचें म्हळ्यार भावार्थांत जियोवचें मोगाच्यानो. जें कितें आमी पळयलां आनी आयकलां, आमी पयल्यान पयलें तें जियोंक जाय. सुम्याच्या उतरांचेर आमचें जिवन, सुम्याच्या उतरांचेर. दुसरें, हीच उतरां आमी एकामेकाक दिवंक जाय. कायल बुजोवणेचीं 2 उतरां, इल्लें उत्तेजन आमी हेरांक दिवंक जाय. हे सगळ्यां वरवीं साध्य जातलें, तोळ आमी साक्षी जातालो. कत आमकां कळटावन सुम्यातावन मात्र ही सकत सोम्यान मात्र आमकां दिव्येत ही चिंतना घेवन आमी वसा जाय मोगाच्यानो. सांत लॉरेसान हेंच केलें न्ही गे. सांत लॉरेसान हेंच केलें. देखून संवसार बरो आज कोरोडांनी जिवंत आसतना सांत लॉरेस इतल्या जाणांक वळख आसली म्हूण गोत्तू ना. हा सांत लॉरेसाच्या पांयां तळा कोरोडांनी लोक येता जाल्यार सगळ्या संवसार बरो ह्याच पासत मोगाच्यानो. ह्याच पासत. कित्याक म्हळ्यार तो कितेंगी बरें करन गेलो, देखून तो महान व्यक्ती जालो. आजुनी चडुणें 17 शतमानां उतरलीं जाल्यार सांत लॉरेसाचें नांव आळुवन वसूंक ना, अमर जाला. म्हजें आनी तुमचें नांवय आमी मेल्या उपरांत कितलेशीं शतमानां म्हणसर नांव उरा जाय. कशें उरचें? साक्षी जाल्या जाल्यार नांव उरतलें. आज आमी मागया ह्या पवित्र तळार आयल्या ये सोम्या आमच्या आपोवण्या प्रमाणे जावं दी. याजक, धर्मभयण, या ओंकारी, या काजारी, धाकटेर, या ड्रायव्हर, ही गजाल न्ही मोगाच्यानो. आमच्या आपोवण्या प्रमाणे हेरां आमची बरी कामां मानून घेवन दीत, आमचो अवार्थ पळोवन दीत. पिड्यांत आनी सुखांत, या कितेंय दूख आसूं दी, अनवरां आसूं दी, आमचें धैर्य, आमचो भावार्थ पळोवन हेरां सोम्याक वाखाणून दीत, सोम्याक अर्गां दिवन दीत. हेंच आमी साक्ष जावचें. तसो सांत लॉरेस म्हजे पासत आनी तुमचे पासत विनाती करून दी. आमेन.